डिस्क्वालिफिकेशन पिटिशन जे फायल केल्ले तेची आयज फर्स्ट हियरिंग दवरलेली स्पिकरान. फायल केल्ले पिटिशन गिरीश चोडणकरान नोव्हेंबर ऑफ 2022, ऑलमोस्ट आफ्टर 2 years, the first hearing of the matter was kept by the speaker. And तुमकां खबर आसतलें, I think this all is because the Supreme Court had directed them to take decision in a particular time. So आता 2 वर्षानंतर फर्स्ट हियरिंग जाला. So I don't want to say anything more. You can understand what is happening. कितले मिनटां चल्ली हियरिंग? हियरिंग आता फर्स्टूच हियरिंग आशिल्ली. सो बेसिकली त्यांच्यानी टायमलायन दिला की 18 तारखेक मेरेन 18 ऑक्टोबर मेरेन रिस्पॉन्डंट सगळ्यांनी रिप्लाय आपलो फायल करचो म्हणून. 22 तारखे मेरेन आमकां रिजॉइंडर फायल करपाक टायम दिला आणि 24 आनी 25 ऑक्टोबर आर्ग्युमेंटाक दवरला. हातून विटनेसीस तशें कितें आसा? Witnesses in the sense this is all based on document, so documentary evidence asa. So we will want to argue it on the basis of documents because those documents can't be disputed by anybody. Can check document this okay. So you expect order before commencement of the Supreme Court November? Ata I don't want to say what I expect and I don't expect. Only thing which I know for sure till now the decision was not to take a decision. It appears that because of Supreme Court's matter going on in the Supreme Court, at least now they have decided to decide. So let's see when they decide. पण तुम्हाला किती सेकंदापर्यंत कंप्लीट जातले कशें? आता ज्या तरेन तेंच्यानी टायमलायन दिला ते डिसायड करतलेशें दिसता. बट आता मेरेन 2 वर्सां जर लागली फर्स्ट हियरिंग घेवपाक जाल्यार इट इज क्लियर न्ही पयली डिसिजन घेतिल्लें की आमी कांयच डिसिजन घेवचें ना म्हणून. पण अशें जर आनी 2 वर्सां ते फक्त 18 तारखेक नेक्स्ट डेट दिला. 18 तारखेक मेरेन ताका रिप्लाय फायल कर म्हटलं 8 जाणां आणि 22 तारखेक आमकां कितें रिजॉइंडर जाय जाल्यार फायल कर म्हटलं आणि आर्ग्युमेंटाक 24 आणि 25 ऑक्टोबराक दवरली. 2 days are enough for argument according to you? It is enough. If 2 days the matter is argued, it is more than enough. अशेंच जर चल्लें हियरिंग आमी पयला फाटले 2 पिटिशन आसले तेका सुद्दां खूब टायम लागलो. 2 वर्सां लागीं जाल्यार टर्मूच सोंपतलो मेरेन. तेच म्हटल्यार जाल्यार डिसिजन पयलींच घेतिल्लें की डिसायडूच करप ना. दॅट इज द बेस्ट वे न्ही. टर्म सोंपच्या पयलीं डिसिजन जाल्लो बरो न्ही. जावकूच जाय न्ही म्हणून आमी सुप्रीम कोर्टा मेरेन गेला न्ही की बाबा कितें डिसायड करता ते बेगीन डिसायड करा. कित्याक एटलीस्ट वन्स यू डिसायडीड वन वे ऑर दी अदर मागीर वी कॅन अवेल अवर रेमेडीज न्ही. हायकोर्टान वचपाचें, सुप्रीम कोर्टान वचपाचें आणि ताका लागून आमी मुद्दम सुप्रीम कोर्टा मेरेन गेला की डिसायड कर म्हणून बेगीन. सुप्रीम कोर्टान लास्ट डेडलायन दिला न्हू. सुप्रीम कोर्टाची आता मॅटर टेंटेटिवली 4 नोव्हेंबराक दाखयता. सो होपफुली त्याच्या पयलीं डिसायड करतले अशी आमी वी एक्सपेक्ट दॅट दे शूड डिसायड इट. तुम्ही हायकोर्ट डायरेक्टिव्ह होते मेल आसता. हय पयलीं आमी हायकोर्टान गेले. हायकोर्टानूय तांकां सांगिल्लें बेगींतल्या बेगीन डिसायड करा. काय जालें ना. मागीर सुप्रीम कोर्टान आमी गेले. सुप्रीम कोर्टानूय लास्ट हियरिंगान म्हणिल्लें की बाबा करा डिसायड बेगीन म्हणून. दे हॅव रेकॉर्डेड समथींग इन द ऑर्डर वीच यू ऑल मस्ट हॅव रेड. सो देयरफॉर आय थिंक बिकॉज ऑफ दॅट द हियरिंग एट लीस्ट इज हॅपनिंग फॉर वीच वी आर हॅपी आय गेस. आयज फर्स्टूच हियरिंग आशिल्ली. सो जे रिस्पॉन्डंटचे आदोगाद आशिल्ले तेंच्यांनी आयलो आनी तांकां रिप्लाय फायल करपाक टायम मागलो. सो अकॉर्डिंगली तांकां टायम दिला आणि टायमलायनूय फिक्स केला. एक बरी गजाल केला की टायमलायन फिक्स केला की 18 ऑक्टोबर मेरेन सगळ्यांनी आपलो रिप्लाय फायल करचो म्हणून. तुम्ही कितें एप्लिकेशन बी कसलें घातलां आनी कितें घातलें आयज कितें प्लेस केला? ना हे आमचें पिटिशन नोव्हेंबर 2022 फायल केल्लें. अजून तेजे नोटीसूय येवन आशिल्ली. फर्स्ट टायम आतां नोटीस ऑन फर्स्ट हियरिंग 2022 नोव्हेंबराच्या पिटिशनाची फर्स्ट हियरिंग आयच्या तारखेक जाला 2024. आमी ऑलमोस्ट दुसऱ्या नोव्हेंबराक पावले. आता 2 वर्सां जाली ऑलमोस्ट कंप्लीट. सो टुडे आज आमी हांगा जजमेंटा आयिल्ले. आमचो पेटिशन फॉर डिस्क्वॉलिफिकेशन ऑफ द 8 members पड आशिल्लो. इट स्टँड्स डिस्क्वॉलिफायड. इट स्टँड्स dismissed. Sorry, it stands dismissed. So it's a 35-page order. So we request time to give any further statements on it, on what we could do, because we have to go through the depth of the order to understand if the findings and all that are in favor or not in favor to go further. So in due course of time we will announce a further course of action. Any other questions? Feel free. What is the ground? What is the ground? Yes. I have not gone to in depth, but in the oral arguments, the grounds that the defendants were relying on 4(2), section 4(2) of the Constitution. We were relying on the 10th schedule. What we were saying is that a party, if it has to merge with 2/3, it should be the overall party that merges. But their argument was that 2/3 of the legislative party can merge. That was their wish. So looks like their argument has stood. We have not gone into the order. But looks like what they have stated has stood. That is why our case stands dismissed.
but we have to look and explore of what can be done possibly in the future. You will challenge this order or? This until I look at it and until I sit with my think tank and see these things. Dominic as an individual can't do it. No, we have a think tank behind this. We have friends, good well-wishers who work together collectively for the issues of work. We will sit and we'll decide on this. What is to be done? Whether it stands good grounds for a further challenge. But this disqualification, you individual only you have filed this. Individual. I filed Therefore. it individual, but obviously there is a think tank behind it. Dominic cannot be. You cannot fight issues, state issues individually. You need a strength behind you. You need some think tank team behind you. You need people who guide you. So all this is there in place. Who was your lawyer? Sandesh Padiyar, senior counsel. Sandesh Padiyar was the Lawyer. No, but he's the main lawyer now. He's a senior counsel, so he came for the arguments. Advocate Prayash was my advocate officially. पिटिशन आहे दोन हल्ले एक डॉमिनिक आणि गिरीश चोडणकर. आज पहिले आमी 4:30 वरांचेर डॉमिनिक नरोनाची जे पिटिशन चालू आशिल्लें डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन ते डिसमीस केल्लें आसा आनी आयज साकून आमी जे दुसरें पिटिशन आशिल्लें पळय गिरीश चोडणकराचें तें घेतलेलें आसा. डिसमिस डिसमीस ग्राउंड केला असून ऑर्डर मेळटली तुमकां त्याला तुमी ऑर्डर वाचा आनी त्या ऑर्डर प्रमाणे तीन पिटिशन आनी ती तीन पिटिशन जर असली वेगवेगळ्या मनशाची वेगवेगळ्या पिटिशन त्याच प्रमाणे पहिली पिटिशन जे आसा डॉमिनिक नरोनाची जे डिस्क्वॉलिफाय पिटिशन आशिल्लें तें आज डिसमीस केलें. पुढे केन्ना दवरला नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयच्या घडीची सगळ्यांत म्हत्वाची बातमी किंवा सगळ्यांची नजर आशिल्ली ती म्हणजे जे 8 आमदार काँग्रेसींतल्यान BJPन येयल्ले आनी सरकारांत वांटेकार जाल्ले मंत्री जाल्ल्या कांय जाणांनी महामंडळां घेतल्या. ह्या 8 जाणां आड डॉमिनिक नरोना म्हणटा तेणें एक वोटर ह्या नात्यान सभापती कडेन एक डिस्क्वॉलिफिकेशन एप्लिकेशन फायल केल्लें ह्या 8 जाणां आड आनी ताचे उपरांत कोर्टान सुद्दां निर्देश दिले सुप्रीम कोर्टान की बेगिनांतल्या बेगीन ह्यो ज्यो याचिका आसा त्यो निकालान काडत म्हणून. सो आयज पयली याचिका आसली ती म्हणजे डॉमिनिक नरोनाची. डॉमिनिक नरोनान सगळ्या ह्या 8 जाणांच्या आड डिस्क्वॉलिफिकेशन एप्लिकेशन जें आहा तें फायल केल्लें आनी ताचो वर्डिक्ट जो आसा तो आयज स्पिकरान दिला आनी स्पिकरान हें डिस्क्वॉलिफिकेशन एप्लिकेशन जें आसा तें डिसमीस केल्लें आहा. म्हणजे एका डिस्क्वॉलिफिकेशन एप्लिकेशनाचो निकाल सभापतीन लायला अशें आमी म्हणपाक शकता. आतां फुडें ते कितें तो चॅलेंज करतलो काय कितें स्पिकराच्या ह्या वर्डिक्टाक तो फुडली बाजू आसा. दुसरी म्हत्वाची गजाल घडल्या ती म्हणजे दुसरें डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन जें सभापती मुखार सादर केल्लें तें म्हणजे गिरीश चोडणकर काँग्रेसचो फुडारी. सो आतां 2 वर्सां पयलीं हें जें आसा तें फायल केल्लें ताणें बट आतां तें स्पिकरान हियरींग तेचेर घेवपाक सुरवात केल्या आनी आयज पयलें हियरींग जें आहा तें जालें. काँग्रेसी वतीन एडवोकेट अभिजीत गोसावी हो अपियर जाल्लो स्पिकरा मुखार आनी आयज स्पिकरान तांची बाजू जी आहा ती आयकून घेतलेली आसा. आतां जे रिस्पोंडंट आहा म्हणजे 8 आमदार तांकां तेंची बाजू मांडपा खातीर स्पिकरान जी तारीख दिल्या ती 18 ऑक्टोबर आसा. सो 18 ऑक्टोबराक हे 8 जाण जे आसात ते आपली बाजू मांडटले. ताजे उपरांत परत जर कितें काँग्रेसीक रिजॉयंडर फायल करपाचो आसा ताचेर जाल्यार ते 21 ऑक्टोबराक फायल करपाक शकतात आनी तशी सभापतीन तांकां तारीख दिल्ली आसा. आनी हें सगळें जालें उपरांत 24 आनी 25 हे 2 दीस ह्या हियरींग म्हणजे ह्या एप्लिकेशनाचेर डिस्क्वॉलिफिकेशन एप्लिकेशन जे गिरीश चोडणकरान फायल केला ताचेर हियरींग जातली. सो हो सगळो आयचो एकंदर आयच्या सभापतीन जो निकाल दिला ताची जिश्ट जावन आसा. सो आमी म्हणपाक शकता की डॉमिनिक नरोनान एज अ वोटर म्हणून ह्या 8 जाणां आड जे डिस्क्वॉलिफिकेशन एप्लिकेशन फायल केल्लें तें स्पिकरान डिसमीस केल्लें आसा. तेची ऑर्डर सुद्दां सकूल दिल्ली आसा. ती ऑर्डरीन त्या कितें कितें म्हटलां ते ऑर्डरान खंयचे मुद्दे स्पिकरान मांडलेले एप्लिकंटान मांडलेले ते आमी फुडें तुमकां त्या बद्दलची सखोल म्हायती दितलेच. पूण सद्याच्या घडीची ही म्हत्वाची बातमी आसा. आनी दुसरी बातमी आसा ती म्हणजे गिरीश चोडणकरांचें डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन ह्या 8 जाणां आड घाल्लें तेची खंय तरी आयच्यान सुरवात जाल्या हियरिंगा खातीर आनी कश्यो कश्यो डेट्स दिल्या हें हांवें तुमकां सांगिल्लें आसा. सो ह्या आयचे एकंदर सगळ्या प्रक्रियेंतल्यान किंवा जो आउटकम येयला तेजे उपरांत आमी म्हणपाक शकता की तारीख पे तारीख हो जो सिलसिलो आसा हो म्हाका दिसता फुडल्या येणाऱ्या वर्सांनी चालू उरतलो
आणि जशे फाटले फावट जेन्ना आमदार हे जाल्ले मर्ज जाल्ले तेन्ना जे पेटिशनां फायल जाल्ली तेजे निमणे मेरेन काय तेका अर्थ उरूं ना, कारण तेंचो टर्मूय सोंपिल्लो. सो म्हाका दिसता की हें सगळें प्रकरण हें लॉजिकल कन्क्लुजना मेरेन येत अशें म्हाका दिसना. आनी होच खेळ तारकांचो खेळ हो चालू उरतलो तो पर्यंत इलेक्शनां येतलीं फुडल्या 5 म्हणजे ही टर्म जी आसा एसेंब्लीची ती सोंपतली आनी फुडें मागीर परतें इलेक्शनां येतलीं आनी हें सगळें प्रकरण परत थंड जातलें अशी चर्चा आतां परत लोकां मदीं सुरू जाल्ली आसा. सो ह्या घडीची ही म्हत्वाची जी आसा ती अपडेट आमी तुमचे पर्यंत घेवन आयिल्ले. तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हांव विश्वनाथ, म्हाज्या वांगडा विनायक आनी गौरेश परवरी.